आई कशी आहा पांय पडतो तुका फुडल्या निवडणूक आठवण काडटा तुमकां रस्त्याची सामकी गरज आशिल्ली तुमकां सामकी रस्त्याची गरज आशिल्ली कितें सांगीन दिसता तुमकां आतां बरें जालें सूख हांव भोंवपा येनाशिल्ली ती आतां येता मातशें हांगा पर्यंत येता आनी वयता कितले वर्साची मागणी आशिल्ली मागणी आसा जाली 20-25 वर्सां आतां ही घरां जाल्यार मग सगळ्यांनी सुरवात केली म्हणजे खंय तरी वयतलो जाल्यार तुमकां चलोन येवचें पडटालें हातीक धरून हाडटाले आनी बसयताले गाडयेक दोतोरागेर सुद्दां वयतलो जाल्यार उखलून व्हरचें पडप उखलून पयलीं उचलूनच जाले समयनी हां ह्या मुलांनी म्हाज्या पाठीवर घेवन सुद्दां वतली जाय मला आजारी आसतना आज आपल्या आमदारान एक काम करून दाखवलं आमदारान पांय पडून गेलेले म्हाज्या हां निवडणुकीक मतां गेले ते हां आशिर्वाद दिल्लो तांकां तो जालो सारको आनी तुमचो रस्तो करून दिलो ओके तुमची आई नांव कितें म्हाजी सुजाता हां सुजाता दौलतराव खानविलकर हां आयज रस्तो जो आसा इनॉग्रेशन जाता तो आयज हांगा शिमे पायणेन म्हणटात न्ही सो म्हाका दिसता बरें वयर तुमचें घर पडटा सो ह्या रस्त्याची कशा पद्दतीची तुमकां गरज आशिल्ली आमकां गरज म्हणजे अशें आसा की आमकां वाटच नाशिल्ली वाट नाशिल्ली रस्तो ना वाट ना ताका लागून पांय वाटेन येणाय जाणें सगळें आशिल्लें आनी लोक वस्ती वाडली घरांय वाडली थंयसर ताका लागून भुरगीं बाळां सगळीं आसा हेची जाणीव घेवन आमी मागीर आमदार आसा पळय गेले आमदारां कडेन वचून तांकां कथा सांगितली सगळी आनी तांकां ती पटली तेंच्यांनी तो प्रयत्न केलो आनी आयज आमी त्या रस्त्याचे आमी उद्घाटन हे करता ही आमकां आनंदाची बाब आहा आतां रिक्षा सुद्दां 3 जाणांनी घेवन वयर वयता कालच कोणी तरी रिक्षा हाडली ती सबंद घरा पर्यंत गेली म्हणजे हे जे सगळी घरां आतां आसा ती तांकां सगळ्यांनी रस्तो घरा पर्यंत गेल्लो आसा सो तुमी जेन्ना पयलीं घर बांदलें तेन्ना परिस्थिती कशी आशिल्ली तेन्ना परिस्थिती अशी न्हू दुसऱ्याच्या प्लॉटातून पायवाट होती हां प्लॉट दुसऱ्याचो तेतून पायवाट होती आनी पायवाटेन आमी ये जा करताले मागीर कोणी बरो बिरो ना जाल्यार बरो बिरो ना जाल्यार मागीर एक तर ताका उचलून हाडपाचो म्हाज्याच बायले बरी नाशिल्ली म्हणून तिका त्या मुलान खांद्यार मारली आनी खांद्यार मारून ती घेवन येयलो आनी ती घेवन येवन गाडयेंत घालून आमी बांबोळे गेल्या पण ती काय बांबोळी तशी नेल्या मुळे आमकां जाणीव जाली की आमकां रस्त्याची खूब गरज आसा आनी म्हणून आमी आमदार साहेबां कडेन गेले आमदार साहेबांनी सांगले तांकां पटोवन दिले आनी रस्तो मग त्यांनी जेन्ना होकार दिलो त्याची परिणिती आज जाता की आज आमी त्या रस्त्याचें उद्घाटन करता रस्त्याचें काम कशा पद्दतीन केल्लें आसा कॉन्ट्रॅक्टरान काम बरें केलां तेणी बरें उडयलां बरें उरल्या मदीं मदीं मातशें गॅप घेतला पण ते बरें आसा ते काम सुंदर केल्लें आसा काम बरें आसा ओके म्हणजे रिक्षा चडोवन वयर वयता घरा वयता म्हणजे काम बरें आसा म्हणपाचें ओके तुमचें नांव कितें भाऊ म्हाजें नांव दौलतराव खानविलकर हां ओके आतां कितलीं घरां आसा वयर आतां 8-10 घरां आसा 8-10 घरां आसा म्हणजे आतां खंय तरी घरां वाडलेलीं आसा वाडली आतां घरां वाडली भुरगीं वाडली मनशां वाडली सगळे वाडले आनी आतां एक चाळ कशी जाल्या आमची नाजाल्यार हांव एकटोच 91 गेल्लो हां 91 गेल्लो तेन्ना हांव एकटोच आशिल्लो म्हणजे एकटो म्हणजे आमी मुलां बाळां बायल बी सगळीं आमी एकटे आशिल्ले आमी सगळें सामान आमचे डोक्यान व्हरून घर बांदलां मजुरे येवंक तयार ना रस्तोय बरो नाशिल्लो चिरे टाकूकय रडटालो म्हणजे 91 ते आयज पर्यंत तुमी हे त्रास काडटले ते आयज खंय तरी तुमचे आज आमकां इतके आनंद जाता की आमच्या आमदाराक खंय दवरूं आनी खंय नाका
अशें आमकां दिसता. आनी ताका लागून आमदारान एक काम बरें केलें की जशें तो उलयलो तशें तें काम केलें. आनी म्हणून ती मराठींतली एक म्हण आठवता, बोले तैसा चाले त्याची वंदावी पावले. ह्या पद्दतीचें काम गोविंदा गावड्यान केल्लें आसा. गोविंद गावड्यान. आनी हेच्या फुडें न्ही तेणी आमकां सांगलां की कितें जालें आपणा कडेन या, आपण आपली मदत तुमकां दिता म्हणून. ओके, थँक्यू.